सैतानी उलयता. Both voices are coming, good voice as well as the voice of the evil one. But we need to make a decision to discern the voice and recognize the voice. Because Jesus, we are live, okay. Because Jesus said what? My sheep. हां, ते जे मेंढरां आसा, शेळयो आसा, तीच ताजो ताळो आयकता. गवळ्याचो ताळो कोण आयकता? त्या गवळ्याचे जे शीप आसता, जे मेंढरां आसता, तेच त्या गवळ्याचे ताळो आयकता. हालेलुया. एक हांवें व्हिडिओ पळयल्लो. त्या व्हिडिओंत, इन दॅट व्हिडिओ, शेपर्ड वॉज द शीप्स वर दे, यू नो, फ्लॉक्स वर दे, शीप आसलेले, मेंढरां आसलेलीं. आनी तो गवळी म्हणटा ते कोण येतात विजिटींग जावं तें पळोवपाक. सो जेन्ना ते गवळी कितें म्हणटा, ही म्हाजी मेंढरां, तूं तांकां उलोक. लेट्स सी इफ दे टर्न बॅक एंड लूक एट यू. पळोवया ती मेंढरां तुका कान दिता जाल्यार. आनी हे स्ट्रेंजर येता, अनवळखी येता, आनी त्या मेंढरांक आवाज दिता, पयसतावन आवाज दिता. आनी मेंढरां तें चार खायत आसता. चार म्हणटा न्ही, ग्रास, कितें म्हणटात तुमी? तण. ओके, तण वी ऑल्सो से. सो तें तण मेंढरां खायत आसा, पूण ह्या आवाजाक कान दिना. आनी एकलो येता, सेकंड वन, आनी परत्यान आवाज दिता. तरी ती मेंढरां कांयच पळयना. शेळयो, ओके, करेक्ट मी, ओके. मेंढरां, गोव्यांत वी से मेंढरां, ओके. शेळयो, शिप्स, ओके, फ्लॉक्स. सो ती पळयना. आनी तिसरो येता, आनी तिसरो आवाज दिता. तिसऱ्याकूय ती शेळयो कान दिना. अशें दिसूंक आयलें पिक्चर. त्या शेळयांक कांय आयकूंक येना, तांकां कांय समजना. अशें दिसूंक आयलें. 4 जाण आयले आनी 4 जाणांनी हे अनवळखी आयले आनी 4 जाणांनी आवाज दिलो. 4 जाणांक त्या शेळयांनी कान दिवंक ना. आतां हो जो गवळी आसा त्या शेळयांचो, तो येता आनी तांकां म्हणटा, आतां पळय आतां. आनी तो गवळी येता आनी तांकां एक लँग्वेजान तेंचे एक सायन कितें तरी आवाज करून तांकां उलो मारता. आनी ती सगळीं जाणां अशीं तकली, देयर हेड वॉज डावन. सडनली वेन दे हर्ड द वॉयस ऑफ दॅर शेपर्ड, तेंच्या गवळ्याचो ताळो तांणी आयकून ती अशीं पळयता. आनी त्या ताळ्या फाटल्यान चोलून येवन तो हूज दॅट, नो शेपर्ड, गवळी पळय खंय आसा पयसतावन, ती सगळीं मेंढरां चोलून त्या आवाजाचो पाटलाव करीत त्या गवळे मुखार आयल्यांत. हालेलुया. आय हॅव सीन दीस व्हिडिओ, इट्स रियल. हालेलुया. आनी तशेंच जेजू आमकां पुस्तकान कितें म्हणटा? म्हजी शेळयो म्हजो ताळो आयकता. हालेलुया. शेळयांक लँग्वेज आसा गी? शेळयांक लँग्वेज आसा. तशेंच आमी आतां कितें नवी शिकवण शिकता? आवाजाची. आवाजान त्या उतरां ना. इट्स जस्ट अ सावंड. जेन्ना वो वॉट यू कॉल दॅट, शेपर्ड, गवळी जेन्ना त्या मेंढरांक आपयता, म्हज्या मेंढरांनो हांगा ये म्हणना, आवाज दिता. समजता? आवाज दिता. आनी आमकां पुस्तकान, पवित्र पुस्तकान कितें बरयलेलें आसा? की देव जावन आसा आमचो बरो गवळी. सो जेन्ना आमचो गवळी आसा, तें उतरांत न्हय, पूण ताचो आवाजाचें आमचें कनेक्शन आसता, संबंद. हालेलुया. So when we are learning on this sound carries anointing, sound carries power, sound carries spirits. Hallelujah. दर एक आवाज आसता तातून एक पदवी आसता, पावर आसता. आनी तो सावंड तर संवसारी आवाज, दुस्मानाचो जावं सैतानाचो आवाज, तातून सैतानाची पदवी आसता. हालेलुया. पूण हो सावंड, ह्या आवाजान तूं तर देवाक सत मानून ताज्या उतरा उद्देशी तूं तर चलताय, पवित्र आत्म्या उद्देशी तर आमी चलता. ह्या आवाजान देवाची मांकणी, अनॉयंटींग, मांकणी, अभिषेक आसता ह्या आवाजान, जो आमकां दिसना, पूण वी कॅन एक्सपिरियन्स दॅट. आमी तेजो अणभव करूंक जाता. पूण हें केन्ना घडटलें? जेन्ना आमी विश्वास दवरता पळय तेन्ना. हालेलुया. सो वेन वी वर टेकिंग सिस्टर्स एग्जाम्पल, she delights in this music. She loves it. So when you love something, you don't know what is happening in your body, but you will get delight in that. Hallelujah. But now, no pointing finger to her, everybody goes through this, and we all face problems in our life in a different ways. Correct? No? Now we have taken her example,
वी ऑल एन्जॉयड, वी ऑल हॅड फन, बट एट द सेम टायम आमी दीस आनी रात कोणाचो ताळो आयकता गी? तुजे बँकात दुखता, भुरगीं आयकना, घोव त्रास दिता, न्हवरो, आमी घोव म्हणटा तुमी न्हवरो म्हणटात रायट, ओके, न्हवरो आयकना, म्हाका समजना, म्हजें आयकना, कितें जाय तें म्हाका आण दिना, ही सगळीं चिंतना घेवन आमी भितर रावता. हो कोणाचो ताळो? तुमी चिंता, तुमीच चिंतून पळयात. हालेलुया. समजणी येता गी? हां, शिकोवण सुरू करुया. आयज आमी जेन्ना बरो गवळी म्हणटा, तूं तुज्या गवळ्याचो तुमी मोग करूंक पॉसिबल आसा. मिन्स यू कॅन लव युअर शेपर्ड ओनली वेन यू अंडरस्टँड दॅट ही लव्स यू. Hallelujah. Can you put 1 John 4:17? I think 17 or 19, I don't know. 19. जायते पावटी आमी म्हणटा, many a times we say, I love God, I love God. हांव देवाचो मोग करता, हांव देवाचो मोग करता, वय की ना? ओके, just hide the scripture. लिपय दुसरें काड, वाचच्या पयलीं, वाची नाका आतां पयलीं आयकुया आमी. आय शूड हॅव नॉट शोन द स्क्रिप्चर फर्स्ट. आमी जायते पावटीन कितें म्हणटा, म्हाका देवाचो मस्तू मोग आसा, तेका लागून हांव इगर्जेक वेता, हांव प्रेयर मिटिंगांक वेता, हांव खंय कोणाच्या घरान देवाचें उतर आसा थंय धांवता, फ्रायडेच्या फ्रायडे हांगा धांवता, वय ना? कित्याक? म्हाका म्हज्या देवाचो मस्तू मोग आसा, वय की ना? उदाहरण घेवया. एवरी फ्रायडे समजुया तूं आनी तुजे इश्टीन, युअर फ्रेंड, ऑलवेज कम टू दीस प्लेस टुगेदर. ओके, पुट इट इन दीस वे. दोगां जाणां फ्रेंड्स एवरी फ्रायडे ती सांगातान मिटिंगेक येता. ओके, एक दीस असो आयलो, ती एक फ्रेंड विसरून गेली आनी एकटीच शी अलोन केम हियर, आनी ती विसरली ताज्या फ्रेंडाक घरा. आतां ती फ्रेंड घरा आसा, ती कितें चिंता, आनी मॅटर कसलो? प्रेयर मिटींग. वॉट इज द ओकेजन? प्रेयर मिटींग. कारण कसलें? फंक्शन पार्टी न्हय, प्रेयर मिटींग. देवाचो मस्तू मोग आसा म्हूण हांव प्रेयर मिटिंगांक आयलां. आतां ही फ्रेंड त्या फ्रेंडाक विसरून आयली. आय एम गिवींग एन एग्जाम्पल. वी से रायट, आय लव गॉड मोर देन एनीथींग एल्स इन माय लायफ. आय लव गॉड, आय लव गॉड, आय लव गॉड. नो प्रॉब्लम, यू लव गॉड, आय लव गॉड. तूंय मोग करताय देवाचो, हांवूय मस्त मोग करता देवाचो. ओके, आतां वेन वी टेक दीस एग्जाम्पल ऑफ दीस टू फ्रेंड्स, and let's say every week they're together coming for the word of God, and there comes one day in a week that one of the friend forgets to take the other friend for the prayer meeting, or maybe she's in her own stress, she just came alone, and she came and she sat here. The other friend is at home. Now that friend is waiting and waiting and waiting. Why she did not ring me up? Where is she? Why she did not ring me up? कित्याक म्हाका कॉल करूं ना? जायतो वेट जालो, कॉल करून पळोवया, लेट मी कॉल एंड चेक. And now when she is calling, the friend is saying, कॉल येता फ्रेंडाचो. ओके, लेट्स से फोन घेवन आसा, कॉल येता. आतां कितें करुया? आतां ऑलरेडी मिटिंगान पावलो, डिस्टन्स कितलो आसा? लेट्स से 1.5 hours. विल यू गो बॅक? 1.5 तास डिस्टन्स आसा. नाव विल यू गो बॅक? नाव यू आर थिंकिंग वॉट टू आन्सर. लेट्स से, हॅलो, आय एम ऑलरेडी इन द रिट्रीट हॉल. आय एम सो सॉरी दॅट आय फॉरगॉट. What will happen to that person at home? You tell me, let's say you are the person, what will happen to you? समजुया की तुमी त्या इश्टाच्या जाग्यार घरा आसा आनी तुमकां आतां तशें न्यूज आयलो, तुमी आतां कशें रिएक्ट करीत काय? हां, कितें जालें? सोण आयला म्हूण मनान कितें जाता आतां तुज्या हृदयांत? बेजाराय, आनी कितें? राग, द्वेष, मोर समथींग मोर. हां, जेलसी, सॉरो, दुख आयलें. जायते 1 2 3 4 5 सगळें मनांत आयलें. कोणाच्या विशीं? त्या फ्रेंडा विशीं. जेजू कितें म्हणटा? तूं तुज्या भावाचो द्वेष करताय जाल्यार तुवें कालें केलें. हां, तूं तुज्या भावाचो द्वेष करताय जाल्यार तुवें कालें केलें. And when you say you love God, it's a lie.
समजता? तुका व्हरून ना म्हूण तुका मस्तू राग आयलो आनी आमी म्हणटा आमी देवाचो मस्तू मोग करता. हातून मोग आसा काय? Are we understanding that person must have forgotten? And even that if person has done it on purpose, I am forgiving so that I don't remain in guilt, I don't remain in bitterness. So as we are learning from yesterday, guilt and bitterness, these are the prisons. हे जावन आसा बंदखण गिल्ट आनी कोडसाणीचे आमच्या काळजांत. कोडसाण येतली की ना? आनी कोडसाण जावन कितें आसा काल आमी शिकल्या? बंदखण. हां? Yes or no? So we are putting ourselves in a prison. And when we are in prison, can we experience His love? Can we experience His goodness? Can we experience His blessings? No. Are you following this? So when I say, now can we go that 19th verse? We love Him because He first loved us. आता हातून आमी कितें समजणी येता आमकां? कोणाच्यांनी म्हणूंक जायना हांव देवाचो मोग करतां. Don't listen to me only half, okay? You can say, but if I have not understood His love for me, I cannot say I love God. म्हाका देवाच्या मोगाचो अणभव तर ना, म्हज्यान कशेंच म्हणूंक जायना हांव देवाचो मोग करतां. We love Him because He first loved us. हांव ताचो मोग करतां केदां? When I understand His love for me. Are you following? काल तावन आमी शिकता अनलेस एंड अंटील म्हाका देवाचो मोग समजूंक ना म्हज्यान दुसऱ्याचो मोग करूंक जायना. Hallelujah. The main foundation of our life, of every problem of our life, there has to be love. Hallelujah. वो मोग तर आमकां हांवें हें उदाहरण कित्याक दिलें द फ्रेंडाचें, सो दॅट वी शूड नो डिपेंडींग ऑन द सिट्युएशन, परिस्थिती ज्या प्रमाणे आमच्या लायफान येता त्या प्रमाणे आमी चेंज जाता. वय की ना? इन द बिगिनींग सपोजींग सुरवातेक जावन हांवें तुमकां विचारलें तुमकां देवाचो मोग आसा? सगळ्यांनी म्हणलें वय आसा. ही परिस्थिती येता तेन्ना काळजान कितें आयलें? दुयेंस आयला. दुयेंस आसा थंय मोग आसा काय देवाचो? मागीर कशें आमी म्हणूंक जाता आमी तुजो मोग करता जेजू? हांगा हांव आसा जेजू, तुजो मस्त मोग करता जेजू. म्हज्या फ्रेंडाचो म्हाका मोग करूंक जायना जेन्ना म्हजे फ्रेंड म्हजेर चूक आदारता तेन्ना कशें म्हज्यान देवाचो मोग करूंक जाता? समजता? वय की ना? हांवें बरो मार खाल्ला ह्या भागान. काल तुमकां सांगलां आय हॅव शेर्ड येस्टरडे आय वॉज बीन बिटन अप बाय द डेवल with this lie in this area. I was not able to even though when I was in the word it was hard for me. It's not that I will do some harm for them, तेंचे हांव वायट करिना, बट मनान दूख घेवन ह्या बंदखणीन हांवें म्हाका बंद करून दवरलें आनी हें जावन आसा तें कडसाण. I was preaching the word, studying the word, spending time with the word, but at the same time I was in this prison called dukh, काळजांत. हांवें चूक करूं ना, but still people are making bad to me. And I was hurt. And I didn't know that is called a prison of bitterness. Hallelujah. Thank you, Jesus. Okay, सगळे आमी दोळे बंद करूया. सर्गींच्या बापा तुका आमी अर्गां दिता, तुका आमी दिन वाजता, तुका आमी सगळीं अर्गां दिता जेजू. तुजें उतर जावन आसा जिवे, तुजें उतर जावन आसा सडसडीत शक्तिवन. हें उतर तुवें आमकां दिलाय म्हूण जेजू तुका अर्गां दिता. वरेतीर सुरू जाल्ल्या तावन तूं आमच्या सांगाता आसाय जेजू. आमकां तूं जायतें तुजें उतर शिकयता. जायतें आमकां जे कश्ट आसले, त्रास आसले, दूख आसलें, तुजें उतर आमी आयकून त्या दुखांतल्यान, त्या कश्टांतल्यान तुवें आमकां सोडयलां म्हूण आमी तुका अर्गां दिता. जावंक पुरो आजून पर्यंत many of them they have not experienced you yet, Lord, but I know and I know that this word goes out from my mouth which you speak, Holy Spirit. Let this word go into their heart deeper and deeper, that they experience your love through this teaching. Lord Jesus, you are not a partial God. You doesn't make the difference between us, O Lord, but you love us equally. Help us also, Jesus,
to love our enemy, to bless them, to do them good, and to let go of all the hurts, Lord, what people had done to us. Your word is living and active, Lord. Let this word go deeper into our hearts. And as we are holding this, all the grudges from others, help us to let it go and let your love flow in our heart. And as you do that, Lord, we open our hearts to you. And as we do that, all the bitterness is leaving from your heart, from your life. Holy Spirit, you take complete control of this teaching. You open our spiritual eyes. You open our spiritual ears. And if anyone, Lord, in this congregation is finding difficulty in loving the enemy or forgetting what they have done, let this word touch them, Lord. Let your mighty power flow in their life through this word. And as this power, mighty power, flow in them, this strengthen them to forgive and to let go of all the hurts and bitterness, Lord. Holy Spirit, I trust in you. I depend on you. Not on my intelligence, not on my words, Lord, but the words which you speak through this mouth. We thank you, Father. We thank you, Jesus. We make this prayer in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. So, kal ami kide borile, the enemy uses bitterness, jealousy, comparison to divide hearts and steal joy. Praise God. And then we have also seen Proverbs 10:12. It says, hatred stirs up strife, but love covers all things. Hallelujah. राग आमकां सगळें वायट करपाक सगळीं दारां उक्तीं जाता वय की ना? हां, वायट करूंक हेट्रेट, दुवेस, वो दुवेस जावन आसा, सगळें स्ट्राइफ, इवल थिंग करूंक आमकां it makes us to do all the evil things. Can I have water, please? Okay, I have. So जेन्ना आमच्या भितर दुवेस आसता, आमचें एक्शन कितें जाता? We remain in that anger. Yes or no? We remain in bitterness. कोडसाणीन, वय की ना? पूण देवाची खोशी आमकां सोडोवंक आसा, आपल्या मोगान आमकां बरोवंक जाय, वय की ना? तूं तर या उतर बिलीव करिना, if you don't believe in this word, if you don't accept the word, God cannot set us free. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Now, you have written that Proverbs 10:12, right? We are learning from the example of, even Papa has taken this example, Saulu and David. Saul and David. Now, Saul king, was he chosen by God? देवान तेका विचून काडूंक नासलो? That means God give chance for everybody. देव सगल्यांकी same chance दिता. Yes, what do you mean by chance? सगल्यांक विचून काडटा. अवकाश? अवकाश. Okay. देव केन्ना तुज्या भितर ताच्या भितर अंतर करिना. He loves everyone the same. Hallelujah. But when we start to rebel against God, then God resists that rebellious thing what we have inside of us. Hallelujah. जायते फावटी आमी चिंता, जेन्ना आमी कसलें वायट केलें आनी आमचेर कसलें वायट आयलें, आमी म्हणटा देवान म्हाका पनिशमेंट दिला, ख्यास्त दिला. Yes or no? To whom we blame? God. We do wrong and we blame God that God has punished me. Praise God. Okay, can you put Romans 6:16? Do you not know that if you continually surrender yourselves to anyone to do his will, you are the slaves of him whom you obey, whether that be to sin, which leads to death, or to obedience, which leads to righteousness, that is right doing and right standing with God. Can you put it in KJV?
Okay, let's everybody read. Wordlan. Know you not म्हणजे कितें? What is the meaning of know you not? Don't you know तुमकां खबर ना? कोण विचारता आमकां? रोमकाराक कोण विचारता हें? कोण who is writing this letter? Paul is writing, Apostle Paul is writing to the Romans. आनी तो आतां कितें म्हणटा? तुमकां खबर ना? सेम प्रश्न तुमकां सगल्यांक म्हाकाय इज तो सेम. नो यू नॉट तुमकां खबर ना? डोंट यू नो that you are slaves of anyone you obey. You can be slave of sin and die, or you can be obedient slave of God and be acceptable to Him. In another translation, I'll read it in Passion Translation TPT. Don't you realize, listen carefully, okay, those who understand. Don't you realize that grace frees you to choose your own master? Don't you realize that grace, कृपा, जेसूची, बापाची कृपा तुमकां फ्री सोडटा to choose your own master. विचून काडूंक. The first day somebody was asking, God has already predestined, already आमचें लायफ सगळें बरोवन काडलां, सो कितें वायट जाता तें देवूच करता म्हूण. होय की ना? कितें बरयलां? आनी दिस इज न्यू टेस्टमेंट, ओके? नवो करार वो. After the death, burial and the resurrection of our Lord Jesus Christ. And now Apostle Paul is telling us, don't you realize that grace frees you to choose your own master? But choose carefully. What does the scripture says? There is no Passion Translation here. But choose carefully, for you surrender yourselves to become a servant. But choose carefully, for you surrender yourselves to become a servant, bound to the one you choose to obey. If you choose to love sin, it will become your master. If you choose to love sin, it will become your master, and it will own you and reward you with death. If you choose sin, you become slave to sin, and that becomes your master. And what does that gives you? Death. Now, but if you choose to love and obey God, He will lead you into perfect righteousness. To whom the choice is given? Now who need to choose? Yes or no? Now, नव्या करारांत जेन्ना हांवें आमी पॅशन ट्रान्सलेटान आमकां चड क्लियर आनी क्लियर मॅसेज आसा, संदेश आसा. हातूंत कितें बरयलां? आतां आमी एफिशियन्स 2:8 काले सांगता. एफिशियन्स 2:8. एफिशियन्स 2:8 आमकां कितें सांगता? एनीबडी रेग्युलर कमींग फॉर द रिट्रीट्स? सिस्टर, एफिशियन्स 2:8 जाणा न्ही? ओके, you are reading the scripture, right? आमकां समजणी कितल्या जाणांक आसा एफिशियन्स 2:8 which you can explain in your own words. तुमच्या उतरांनी तुम्ही सांगूंक शकता आतां. सांगा न्ही? No, I don't want reading the scripture. I want you to explain the scripture. सांगा. कोणी ना फाटल्यान? सगळीं न्यू आयल्यात? सगळें टिचींग आयकलें आनी एफिशियन्स 2:8 आमकां तर खबर ना. देन हाव डू वी नो दॅट वी आर सेव्ड? आमची सोडवण, साल्वेशन. घाला सिस्टर प्लीज, लेट्स गो देर. एफिशियन्स 2:8. The message was on bitterness, right? If I don't know God has set me free, how can I experience that I should not keep any bitterness in me? Yes or no? Okay, read in your language. वडल्यान सिस्टर, वडल्यान तो माईक ऑन जाला जाल्यार पळय. ताचेर विश्वास दवरल्या वरवीं म्हणात सगळीं तिच्या फाटल्यान तुमकां सोडवण लाभल्या.
ताचे दयेन जाल्लें काम तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें. Read again. परत्यान वाच. So, let's repeat after her, okay? And loudly, even the one who's sitting behind. This is for every one of us. ताचेर विश्वास दवरल्या वरवीं तुमकां सोडवून लाभल्या जाल्यार ताचे दयेन जाल्लें काम तें तुमकां देवान दिल्लें फुकट देणें जाल्यार तुमच्या वावटीचो फळ म्हूण तुमी कोणी बडाय उलोवंक नजो. तुमकां फुकट दिल्लें देणें आसा थंय तावन परत्यान वाच. तें तुमकां देवान दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान म्हणत या आमकां सगल्यांक फुकट देणें. डोंट यू वॉन्ट टू एन्जॉय द फ्री गिफ्ट ऑफ गॉड? डू यू वॉन्ट ब्लेसिंग? डू यू वॉन्ट हिलिंग? नो? आमकां देवाचो आशिर्वाद जाय की नाका? ब्लेसिंग्स जाय की नाका? हिलिंग, सुटका, सैतानांतल्यान सुटका, आनी कोण भूत बसला तातूंतल्यान सुटका, गरीब आसा तातूंतल्यान सुटका, जेवंक ना खावंक ना तातूंतल्यान सुटका जाय की नाका? कान दिवन आयकात. वाच सिस्टर वाच व्हडल्यान. तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान तुमच्या वावटीचो फळ म्हूण ये वावटीचो फळ मीन्स नॉट युअर एफर्ट. या तुझे काम नाही आहे. फुकट देणे राईट. कान दिवन आयकात. फुकट देणे जाय की नाका? फुकट शॉपिंग मॉलान बाय वन गेट टू फ्री धांवतात नाही फुकट म्हूण? होय की ना? हे केदें व्हडलें फुकटचे देणें दिलां आमकां आनी हीच खबर आमकां ना. वी आर लर्निंग ऑन बिटरनेस, गिल्ट एंड ऑल ऑफ दोज थिंग्स. येस और नो? वी नीड टू अंडरस्टँड what Jesus has done for me and why I need to put my trust in him, what he had given me through the cross. Hallelujah. Hallelujah. If I don't know the message of cross, I cannot trust in Jesus. I might come, sit, go, come, sit, go. Sister pray over me, brother Johnson pray over me, sister Anita pray over me. आमचे आख्खे लाईफ हीच चाल आसतले. जाय आमकां हो बांदपास? ना. आयज सिस्टर अनिता हांगा उबे रावन तुमकां शिकवण दिता, वय की ना? तुम्ही शिकवण कावन धरून तर इफ यू लिसन द टीचिंग्स अँड अंडरस्टँड द वर्ड ऑफ गॉड, देर कम्स अ डे you will start your own ministry and you give the word of God and somebody else will come to you for their problems and then you would do the same thing, give them the word, teach them the word, that they go and do the same thing. Yes or no? When Jesus came to this earth, जेसू जेन्ना ह्या संवसारांत आयलो, सासणांक रावूंक आयलो कुडींत, पूण आमकां ताणें शिकयलां की ना? शीस तयार केलें की ना? शीस तयार नसलें जाल्यार आमी तयार जावपाची? तुमी तयार जायना जाल्यार तुमच्या गांवांत लोक कशे तयार जातले? आर यू फॉलोईंग दिस? समजणी येता? हे फुकट देणें दिलां तें आमकां दिवं, आमकांच दवरूंक न्हय. हें आमी वचोन हो शुभ वर्तमान, हो गुड न्यूज. Ephesians 2:8 and 9, it's a good news, शुभ वर्तमान तुका आनी म्हाका. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. If I could shout more and get excited more, right, I could even do that. Because I know what it means to me. हाचो अर्थ आनी हाचो महत्व म्हज्या लायफान कितें तो म्हाका समजून आयला. If I would have not understand this word, what God has done for me, I would be never standing over here and preaching this gospel. Hallelujah. Hallelujah. जेन्ना आमी पोन्नो करार पळयता आमकां भिरांत येता देवाची. Yes or no? Yes. When we look unto the old covenant and when all the things what we see, we are really get scared of God. But when you understand what God did through Jesus for you and I, we would never get scared of God, rather we would love him. Are you following? Yes. Read sister, फुकट देणे शॉपिंग मॉलान नाही, पुस्तकान. तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान फुकट देणे जाल्यान तुमच्या वावटीचो फळ म्हूण तुमच्या वावटीचो फोळ म्हूण तुमी कोणेय बडाय उलोवंक नजो. तुम्ही कोणी बडाय उलोवंक नेजो. Are you following? Okay, let me read in English. KJV you put, huh? Yeah. For by grace are you saved.
साल्वसांव वय ना सेव्ड मिन्स तुका साल्वसांव मेळ्ळां कशें फॉर बाय ग्रेस आर यू सेव्ड थ्रू फेथ तुका साल्वसांव मेळ्ळां देवाचे कृपेंत आनी भावार्थान समजता दोन वस्तू सांग आतां अ पर्सन कॅन वॉक विथ टू लेग्स रायट इफ वन लेग इज नॉट देर अ पर्सन कॅनॉट वॉक करेक्ट ही इज नॉट कंप्लीट your salvation gets complete when you know it is by grace and when it is through faith. Let's understand. कृपा म्हणल्यार कितें हां देवाची कृपा वय ना देवान जें कार्य केलां ती आमकां कृपा करेक्ट नाव देवाचो हात गॉड्स हँड्स टू गिव यू इज लायक दीस ओके नाव आय एम गिवींग यू लायक दीस आय गिव यू वतयता आनी तूं तशें रावता तुका मेळटा तूं कितें करता हें इतलें बरें म्हाका गे हें फुकट कशें हांवें कितें तरी फारीक करूंचें आसा न्ही नाव वाय यू आर डुईंग दीस इफ यू डोंट हॅव फेथ दॅट आय कॅन गिव यू दीस कॅन यू मेक युअर हँड लायक दीस नॉट एट ऑल नो एक्झाम्पल आय एम सेईंग रायट सो वेन इट कम्स टू फ्री इट इज व्हेरी डिफिकल्ट फॉर अस टू बिलीव येस ओ नो पूण इज इट रिटन ओवर द इट्स फ्री वय वो ना तें फ्री कितें दिलां कितें तें फुकट थंय एक उतर आसा सिस्टर पळय तें कितें तें फ्री साल्वेशन साल्वसांव हां हां वाच तें ताची विश्वास दवरल्या वरवीं तुमकां सडवण लाभल्या हां जाल्यार सोडवण मीन्स सुटका बट इट इज सल्वेशन यू आर सेव्ड तुजी सुटका आतां समजुया एक मनीस लेट्स से वन पर्सन इज इन अ प्रिजन ओके एक मनीस आतां बंदखणींत आसा आनी ताका लायफ टायमाचें फर्मण ताच्या वायटाक लागून वय ना सुरवातेक आदावान पातक केलें येसो नो आनी त्या पातकाक लागून कितें जालें मरण आयलें सगळ्या मनशा कुळाचेर मरण आयलें ओके कॅन यू गो रोमन्स 5:19 आमी पातकी केन्ना जातात एवरीबडी आन्सर प्लीज सांगा सांगा वाव वाव प्रेज गॉड आं देवाच्या उत्तराक विरोध आणि दुसरें कितें आन्सर आसा कोणा कडेन एनीबडी हॅज डिफरंट आन्सर दोज हू नो द वर्ड प्लीज आमी पातकी केन्ना जातात देवाचें उतर आमी मोडटा तेन्ना वय की ना हां वायट कार्य करता तेन्ना न्ही अनबिलीफ आसता तेन्ना आमी पातक करता येस सुरवातेक तर आमी हें वायट करून आसा सो आमची करणी आमकां पातकी थारायता वय की ना आमची करणी आमकां पातकी थारायता वय की ना आमची करणी वायट करणी येस ओ नो सी अंडरस्टँड समजून घेवया आमच्यो वायट करण्यो आमकां पातकी थारायना कन्फ्यूज जाल्यात आतां कितें शिकयता ही गोंयांत नावल्या ती टिचर आय मीन प्रिचर टिचर वॉट एवर आमची वायट करणी आमकां पातकी थारायना आमी पातकी पयल्यांतावन आसा म्हूण आमची करणी पातकाची जाता कन्फ्युज्ड येस सामा सेईंग येस घुसपणी जाल्या कित्याक इतलीं वर्सां तो सोरोप येता तो पातक करता तो प्रद्वार करता तो पातक करता आनी कोण कसलें सिगरेट ओडटा तो पातक करता आनी कोण तोंडांतल्यान वायट उतरां उलयता तो पातक करता हांव कोणाकी कांय करिना तर हांव पातकी न्हय हे हांव कांय वायट करिना म्हणलें आनी तरी पातकी हांव हां मनांतय कांय वाट ना काळजान कांय वायट ना करणी वायट ना म्हणचे हांव पातकी न्हय
तुम्ही सगळी कन्फ्यूज म्हाकाय करतात तुम्ही जातात सगळी कन्फ्यूज हा हांव पातकी ना म्हणटा म्हूण हांव पातकी ओके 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 आय टेक इट प्रेज गॉड समजुया एक मनीस अ पर्सन इज नॉट अ सिनर बिकॉज ही कमिट अ सिन A person is not a sinner because he commit a sin. Because he has a sinful nature, that's why he commit a sin. Hallelujah. समजता आनी हातूंतल्यानूच आमकां सोडोवंक जे साल्व आसा म्हणटा तें हें दिवंक आमकां जेजू आयला. Hallelujah. Once again please. Okay. A person does not कोंकणीन एक मनीस पातक आदारता म्हूण पातकी न्हय तो मनीस पातकी म्हूण तो पातक करता समजले आय से इट वन मोर टायम जायते फावटीन आमी जेन्ना दुसऱ्याचे करून पळयता आनी आमी कितें म्हणटा टॅग तो पातकी व्हडलें लेबल तो पातकी वय ना कोण बरो पिवन घरा आयलो चलूंक जायना हा पळय ताका कसलें पातक करता पिवोवचें वय ना एंड वी से दॅट ही इज अ सिनर because he drinks. Correct? Yes or no? But the truth is, आमी पातकी पातक करता म्हूण न्हय आमी पातकी म्हूण आमी पातक करता समजलें समजलें थोड्यांक ना अजुनी आर वी अंडरस्टँडिंग ओके ओके लेट्स सी हियर फॉर एज बाय वन मॅन्स डिसओबिडियन्स मेनी वर मेड सिनर्स कितले मनीस आसा हांगा एक मनीस कितले पातकी जाले एक्चुअली द एंटायर ह्युमन रेस दोज हू आर बॉर्न विथ एन एडम नेचर इज बॉर्न विथ अ सिनफूल नेचर समजता आमी पातकी पातक करता म्हूण न्हय ते एका मनशाच्या पातकाक लागून डिसओबिडियन्स पातक कसलें उतर मोडलां पळय तें आं ओके एका मनशा डिसओबिडियन्स पातक उतर मोडलें देवाचे आज्ञा देवाचें इन्स्ट्रक्शन ताणें मोडलें आनी देवाचें इन्स्ट्रक्शन मोडलें तेन्ना मनशा भितर पातकाचो सैम आयलो हालेलुया मनीस पातक करता कित्याक ताच्या भितर पातकाचो सैम आसा तूं मनान कितलेंय बरें चिंतूंक जाता तुज्यान हांव फाल्यां हांव हें करना परवां हांव तें करना यू नो आय विल नॉट डू दीस आय विल नॉट डू दॅट But at last, finally you will do that. And you cannot help yourself. Why? Because of that sinful nature. हे मेन फाउंडेशन आमचें आमी शिकूंक जाय हे फाउंडेशन तर आमकां जेजू कित्याक जेजूक येवचें पडलें हॅव यू सीन द यंगस्टर्स तरणाटे भुरगे येसो नो तरणाटे भुरगे जायते संवसाराच्या कामांत गुंतून आसतात कॉलेजीक वेतात कामाक वेतात फ्रेंड्स जाता बॅड हॅबिट्स हें सगळें जाता कित्याक तो भुरगो वायट म्हूण तो पातकी सैम सयतान त्या पातकी सैमाक लागून त्या भुरग्याचें लायफ तशें करता आमी पळयतना कितें म्हणटा तो भुरगो न्हय तो मस्तो तो भुरगो न्हय तो सारको यू नो ही इज वेरी बॅड बॉय येसो न्हू आवय बापायन कितें देख दिलां तशें तशें आमी उलयता आमी कितें पळयता बायली करणी पळयता कित्याक आमकां खबर ना ताच्या भितर तो सैम आसा पातकाचो आनी देवान तुका आनी म्हाका जे भावार्थ दवरता बिलिवर्स कोण आसा जेजूक सत मानता आमकां विचून काडल्यान तसल्या भुरग्यांक आमी उतर दिवन सेव करूंक वय की ना शुभ वर्तमान तर आमकां येवंक नासलें आमचें लायफ सेव जावपाचें वी वूड हॅव रिमेन इन दॅट सिनफूल नेचर हालेलुया हें तुमकां यू नो इज इट हेल्पिंग यू टू नो दीस येस ओ नो इफ आय डोंट अंडरस्टँड दीस रूट आय वूड नॉट नो from where to where Jesus has took me from this place to this place जेजूचें कार्य म्हज्या लायफान कितें तें म्हाका समजुणी येवचें ना हालेलुया सो आमी हें समजूंक जाय एफिशियन्स हांगासर बरयलां फॉर रोमन्स 5:19 एका मनशाच्या डिसओबिडियन्साक लागून उतर मोडण्याक लागून सगळीं पातकी जाली हालेलुया सगळीं हांवें पातक जेन्ना आदामान पातक केलें तूं जल्माक आयिल्ली यू वर यू वर आदामांक रचला तेन्ना पातक
आदामाच्या भितर असले करेक्ट येस येस वय ना आता तुम्ही म्हणत आदामाच्या भितर आम्ही कशी असली ताची कितली पर्जा झाली नाही कशी असली तू तुझ्या जाऊच्या बैली कोणाच्या पोटांत असली देवाच्या पोटांत असली तुझ्या आवयच्या न्हय तुझ्या आवयक बी मेळ्ळें की ना तुझ्या डॅडी कडल्यान तुजो डॅडी खंय आसलो तेज्या पयलीं तेज्या आवयच्या कुसून ताका बी खंयचे आयलें तेज्या आवय कडल्यान ताका बी खंयचे आयलें वेन यू गो ऑन एंड ऑन एंड ऑन एंड ऑन एंड ऑन यू रीच टू एडम आय यू फॉलोईंग सो आमी सगळीं कोणाची उरपण जल्माक आयली पयलीं जेन्ना जल्माक आयलें तेन्ना आदामाची आयज आमी कोणा तावन जल्माक आयल्या कोणा उदेशी पवित्र आत्म्या उदेशी जेजू क्रिस्ताचें जे विनाशी जायना तसल्या बियांतान आयज आमचो जल्म जाला हालेलुया हो जावन आसा गुड न्यूज पूण पयलीं आमी समजुणी घेवया सो जेन्ना आदामान उतर म्हणल्यार आमी कोण जल्माक येवंक ना पूण जेन्ना आमी आवय बापायच्या यू नो when we are born through our parents we are born with this sinful nature praise God so you like it you don't like it you are born with a sinful nature तुका हें लायक आसूं या ना जावंक लायक you are born with that nature and जेन्ना when I am born with that nature I desire for Savior to come and save me from this but unless I do not know जो पर्यंत म्हाका खबर ना की म्हाका सुटका जाय म्हूण सुटका रायट देवान आमकां ताचे कुरपे उद्देशी कितें दिलां कुरपे उद्देशी कितें दिलां सुटका दिल्या सो आमकां जेन्ना पातकांत आसतना सुटका आमची जावंक भोव गरजेचें नाजाल्यार आमी कोणाचे गुलाम जाय आमकां सैतानाचे गुलाम रावंक नाका न्ही सो हांगा बरयता एका मनशाच्या पातकाक लागून सगळीं पातकी जालीं दुसरी लायन म्हणटा आनी एका मनशाक लागून बिकॉज ऑफ द वन मॅन्स ओबिडियन्स वी आर मेड रायचस हालेलुया सो दोन सैम आसा एक पातकी आनी एक नितीवंत बेगिना पातकी सैम कोणाचो सैतानाचो आदावांक कसो आयलो आदावान ताचें उतर आयकलें फळ केलें तेजें आयकून फळान कांय प्रॉब्लम ना प्रॉब्लम इज ओबिडियन्स एंड डिसओबिडियन्स कीपिंग द वर्ड ऑर ब्रेकिंग द वर्ड हालेलुया सो जेन्ना हें कार्य जालें इन दी ओल्ड कवनंट दुसरो आदाम आयलो तो जावन आसा जेजू आनी ताणें देवाचें उतर सांबाळलें आनी वेन यू ट्रस्ट इन जीजस पूट युअर फेथ इन जीजस यू आर सेव्ड बाय ग्रेस थ्रू फेथ हालेलुया सो आमी सगलीं डर डर के मैं जो जी रहा था डर से मुझको यीशु ने खींच निकाला जंजीरों में जो जकड़ा हुआ था तोड़कर हमको आज़ाद है किया ये सुनो सो हम हाउ वी वर इन फियर वी वर इन द चेन्स ऑफ द डेवल सैतानान आमकां गुलामपणांत बांदून दवरलेली कोणें तोडल्यो चेन्स जेजून कश्यो झगडलो सैताना कडेन कितें केलें सांगा सांगा व्हेरी इम्पॉर्टंट यू शूड नो दीस हां हां बापाक मिनींग हां व्हेरी गुड ताणें सैताना कडेन झगडून आमकां सोडोवंक ना देवाचें उतर सांबाळटा सैतानाची हार शुअर आर यू अंडरस्टँडिंग You do not have to go and fight with the devil. When you obey the word of God, the devil himself become powerless before that situation. Hallelujah. आमकां जेन्ना कोणी कितें म्हणलें देवान कितें म्हणलां जेजून तुका वायट करतल्याक तूं बरें कर तुका द्वेस करतल्याचो तूं मोग कर तुका श्राप दितल्यांक तूं कितें कर आशिर्वाद कर तूं हें करिनाय तूं देवाचें उतर मोडटा गिना आनी तूं मागीर कोणाचो गुलाम जाताय by default you don't choose it उजो पळयला उजो बरो की वायट उजार जेवण जाता न्ही दॅट मिन्स उजो बरो आतां उज्यांत हात घाल्यार बरें बरें जाता काय ना सो वी नो द पर्पज ऑफ द फायर वी नो इफ आय पुट माय हँड इन द फायर माय हँड विल गेट बर्न करेक्ट उज्याचें काम कितें आसा आमकां समजणी आसा करेक्ट उज्यांत हात घातल्यार म्हाका हात उलपता म्हूण म्हाका समजणी आसा गुत्त आसा ओके नाव हांव प्रेयरान व्हेरी गुड
in the prayer life, I'm very good. And I said, Lord, I choose to put my hand in the fire. Shadrach, Meshach, Abednego, nothing happened, right? So I'll put my hand in the fire. Shadrach, Meshach and Abednego, उजांत उडयले तांकां तांच्या भावार्थाक लागून देवाक ते त्याच्या देवाक बसताले म्हण वय की ना तांकां उजान घातलें आनी तांकां कांय जावंक ना. सो तें आतां म्हाका समज आसा. सो आतां हांव कितें करतां, बापा तुवें तांकां राखलें न्हय, आतां हांव उजान हात घालतां आनी हांव जाणा तूं म्हाज्या हाताक कांय करचो ना. जातलें? बट डू यू हॅव अ चॉयस टू पूट ऑर नॉट टू पूट? But do you have a choice when you put, I will not get burned? Following? हांवें विचून काडूंक जाता उजांत हात घालूंक गी नाका, पूण म्हाज्यान विचून काडूंक जायना तो हात हुलपाचो काय ना हुलपाचो तो. Are you understanding? You can make a decision whether to put your hand into the fire or no, but you have no choice to choose that my hand should not burn. Hallelujah. So when I have a choice to make a decision which way I need to go, but if I take a wrong decision, I cannot choose the consequences to be in my favor. म्हज्यान वेचून काडूंक जाता खंयचीय वाट जे म्हज्या मुखार आसा सारकी वो वांकडी खंयची तुका चॉयस आसा न्हय. चॉयस केन्ना आसता वेन यू हॅव टू वेज बिफोर यू. दोन वाटो आसता तेन्ना वय की ना, एक बरी एक वायट. करेक्ट? आतां तुका चॉयस आसा जाय तें विचून काडूंक. तूं तर वायट विचून काडटा त्याचो परिणाम तुज्यान विचून काडूंक जायना. आर यू फॉलोइंग? सो म्हाका जेजून सांगलां म्हज्या दुस्मानाचो तूं मोग कर, म्हजेर चुकलेल्यांक तूं माफ कर. हांव चुकलेले म्हजेर कोण चुकला ताका माफ कर, म्हाका कोण शिराप दिता ताका आशिर्वाद कर. हें म्हाका जेजून सांगलां. सो आय नीड टू मेक अ चॉयस नाव. बट इफ आय चूज रायट ऑपोजीट टू द वर्ड ऑफ गॉड, तेजो परिणाम आसा तो म्हज्यान विचून काडूंक जायना. आनी वेन आय गेट द कॉन्सिक्वन्सीस ऑफ दोज डिसओबिडियंट ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड, आतां म्हज्यान देवाकी दोश दिवंक जायना. आर यू अंडरस्टँडींग? हें उज्याचें उदाहरण आमी पळोवया. तूं आमकां खबर आसा द फायर कॅन हार्म मी, दॅट्स वाय आय कॅन चूज. आय विल नॉट पूट माय हँड देर बिकॉज आय नो वॉट वील हॅपन, बट स्टील आय चूज टू पूट. देन आफ्टर दॅट कॅन आय चूज दॅट आय शूड नॉट गेट बर्न? नो. आर वी फॉलोइंग? समजणी येता? भिरांत आयल्या सुटका जाता. ह्या वेळार सत तुमकां रॉंग. सत तुमकां रॉंग. सत तुमकां सतान आमकां सुटका दिल्या. सत आमी जाणा जाल्यार रॉंग. सैतानाक खबर ना जेजू सत म्हूण सुटकेन जियेता. हां, आय लायक वेन यू आर कन्फ्युज्ड. कितलीं वर्सां जावन आमी आयकलां न्हय, सत तुमकां कळून येतलें आनी सत तुमकां सुटका दितलें. इट सेज John 8. Hi, it's there, I know. I know it's there. सत तुमकां कळून येतलें आनी सत तुमकां सुटका दितलें. सत तुमकां हांगा बसून कळून आयलें, ते सताक तर तुमी पाळो दिना, ते मानिना, ते तुमकां सुटका दिता. देन I will know the truth. But if I don't take a decision to obey the truth and follow the instruction, will I live a set-free life? Then, how can we say I shall know the truth and I'll be free? Okay. Do you believe जेजूच्या गाव्यांनी आमी बरी जाली म्हण? जेजूच्या गाव्यांनी आमी गुण जाली, वय की ना? When the word, you get the word, बरोवन आसा पुस्तकान, तुमकां जेजूच्या गाव्यांनी आमी गूण जाले. आतां हे स्क्रिप्चर जेन्ना आमकां कानार पडले, सत गिना, सत 1 Peter 2:24, सत, रायट? बरयलां न्हय पुस्तकान? ओके. Now when you know this truth, that by the wounds of Jesus I am healed, now I am sick, I believe that word,
but I choose not to act on that word, will I experience the healing? That means you don't know the truth. You know the truth, right? But you choose not to act on that truth. Will you be free? Are you understanding what I'm trying to say? समजून येता जेसूच्या गायांनी गुण जाला म्हणून हें सत्य हांव जाणा वय जेसू हांव हें सत मानता बिकॉज ऑफ मी म्हाका लागून तूं त्या खुर्सार गेलाय हांव सत मानता पूण जेन्ना म्हजेर कश्ट आयले पिडा आयली दूख आयलें मस्त कश्ट आनी प्रॉब्लम आनी सिकनेस आयले सिकनेस आतां व्हडलें मावंटन जालां वन सायड स्क्रिप्चर आसा आनी हो मावंटन तुज्या लागीं उलयत आसा and you don't say the word now that you are healed and you cannot believe it becomes difficult for you that scripture will become alive in your life. Are you following? There is a thin line between. There is a thin line in between. Can't see. We can't see it. But if I don't understand the thin line, all of my life, more than the unbelievers, the believers are suffering. At least the unbelievers, they don't know. But when we believe right, we are the people, we suffer more because we are in overconfidence, out of balance, imbalance and all of those things. And when the pressure comes, we could not. I am the live example for you all. Maje's udaharan sangta. Yesterday when I was sharing about that love, I could not. But I knew that Jesus told me to love one another. But I was not able to. I know the truth. Yes, सत म्हाका कळीत आसा. जेजून म्हणला तुमी एकामेकाचो मोग करात. But I could not do it. Why? The thin line which is there in between to experience the love of God deeper and deeper, I have not understood. I know what is written is true. Written is truth. But I personally have never experienced, never taken that choice, going out of the way and going into hurts. Because when we say, when you say that you love somebody, it has to pain you. If I'm very happy in loving somebody, right, that's not the real love. Yeah, without pain there is no gain. That's a worldly thing. Pain is what? You are ready to pay the price of that matter when you have to give forgiveness. If there is love, there is forgiveness. If there is love, there won't be bitterness. If there is love, there is no hatred. If there is love, you can be in fellowship with any of the people whom you don't even like in natural, but you choose. So sat maka kolun etale. And the satak tar aw paalo dita. I obey and follow the instruction what that truth tells me. Then only I'll be free. Sutka mulla tuji sutka. You live in freedom. If I know the truth, I can still be in bondage. Yes or no? Am I too harsh? No. Are we learning? Huh? Behind, I have any questions? तुमकां प्रश्न आसा कोण पाटी बसल्या तांकां? प्रश्न आसा? Huh? More clarity is required about God. Brother, please come. I can't hear you. In the word there is clarity, that's why no question. No, he's saying whatever I'm saying, there is a clarity in the word, correct? More clarity is required. He's saying no. Hey, you all are confusing me. Huh? More clarity is needed. Yes. Okay. Praise God. So, what we need to understand is, first, to know the love of God, what God has done. As we see this Romans 5:19, it says, it's about obedience, disobedience. Understanding? That means, there was a choice for men to keep the command or to break the command. And in the beginning, man chose to break the command.
when we live into that same sinful nature, या पातकाच्या स्वयंबान जेन्ना आमी रावता, आमचो नेचर कसलो उतर टू कीप द वर्ड और टू ब्रेक द वर्ड. हां, पातकी स्वयंबान तर जेन्ना आमी जियेता, आमचो नेचर कसलो आसतलो, स्वयं कसलो, उतर दवरपाचो, उतर मोडपाचो. विल ब्रेक द वर्ड, येस और नो? In your mind, in your heart, you know what you are doing is wrong. Let's say एक चोर चोरूंक वेता, ओके? कित्याक चोरता? ताका पयशे ना खावंक, काम ना, जेवण ना, फॅमिलीक पळोवंक कांय ना, करेक्ट? आतां तो कितें करता? जॉब ना, चोरता. आतां यू टेल मी, जेन्ना हो मनीस चोरूंक वेता, ह्या मनशाक खबर ना चोरी करप चुकीचें म्हूण? That means he has the knowledge of good and bad, right? Yes or no? But can he help himself? Can he depend on God? Because that nature is only not there inside. So where is the problem? Where is the problem? In the nature. But when I live in sinful life, can I come out from that on my own? When I am living in sinful life, can I come out from that on my own? माझ्या हस्तंगी can I come out that पातकी स्वयंबातल्यान म्हाज्यान भायर येवंक जाता? ना न्ही. सो म्हाका आतां कोण जाय? सडवंडार. काल आमी शिकल्या दर्याचें उदाहरण आमी घेतलां, करेक्ट? इफ समबडी इज बुडता कोण दर्यान जाल्यार कोण तरी वचून ताका वाचोवंक जाय, बचाव करूंक जाय, वय की ना? इन द सेम वे आमकांय बचाव करूंक आमकां सडवंडाराची गरज. आतां तें एफिशियन्स 2:8 परत्यान वाच. So now you understand where we were standing, what was our nature? आमचो सैम जावन आसलो पातक्याचो, त्या कारणाक लागून आमी पातक करी. आमी पातकी म्हण आमी पातक आतां करूंक ना. पातकाचो सैम आसा म्हण आमी परत्यान आमी पातकान पडटा. हे इतलें आमकां क्लियर जालें, फुडलें आमकां समजूंक देव आमकां सोंपें करता. वाच सिस्टर. ताचेर विश्वास दवरल्या वरवीं ताचेर विश्वास दवरल्या वरवीं तुमकां सडवण लाभल्या लाभल्या जाल्यार जाल्यार ताचे दयेन केल्लें काम तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान हें देवाचें फुकट देणें जाल्यार तुमचे वावटीचो फळ म्हूण तुमी कोणी बाडाय उलोवंक नजो. Praise God. So you don't say, can we have it in English please? So you do not say it is your self effort. So जेन्ना हांव पातकी स्वयंबान आसलें, म्हजी करणी सगळी वायट. Now today also, आयज पर्यंत when you receive Jesus as your Lord and Savior, you will still experience you are going through that same old nature. Yes or no? Yes. Okay. Can we have in AMP amplified? Okay, for it is by free grace, God's unmerited favor, that you are saved. You are saved from what? Delivered from judgment and made partakers of Christ's salvation through your faith. You are saved from what? Judgment. When we do something wrong, do we have judgment or no? But now what happened? Free grace given by God, which is unmerited, unearned, undeserved favor of God, that is grace, we are saved, delivered from judgment and made partakers of Christ's salvation. Next. Now, this happened how? Through your faith. And this salvation, once we were in bondage, बान पसंद आसली, जेसू आयलो आनी ते खुर्सा उदेशी खुर्सा म्हणली ताणें आमकां सुटका दिली, आमकां सल्वेशन दिलें. आनी हें सल्वेशन तुजें कश्टांचें काम न्हय. इट इज नॉट ऑफ योर सेल्फ, ऑफ योर ओन डुईंग. इट केम नॉट थ्रू योर ओन स्ट्रायविंग, बट इट इज द गिफ्ट ऑफ गॉड. इट इज अ गिफ्ट ऑफ गॉड. हें सल्वेशन, हें आमकां साल्वसांव देवाचें, सुटका, डिलिव्हरन्स, बरेंपण, everything which is from God, which came to us, is not because my deeds were good, is not because I have done something good. It is just because of His mercy, His love, His grace, through which we have received that by faith.
and it came not through your own striving, but it is a gift of God. 9th verse. Not because of works, not the fulfillment of the law's demand, lest any man should boast. It is not the result of what anyone can possibly do, so no one can have pride in himself in it or take glory to himself. आता याचेर सगळे एक्सप्लेनेशन व्हडलें दिवची कांय गरज ना. द स्क्रिप्चर इट सेल्फ गिव्स द होल एक्सप्लेनेशन. टुडे वेन आय वॉज इन सेटन्स हँड, हांव सैतानाच्या फासांत आसलें, चपक्यांत आसलें, तातूंतले म्हाका जेजून सोडोवन काडला आनी आपूण ते खुर्सार म्हजे पासत पातक जालो. आनी हें देवाचें गिफ्ट ऑफ गॉड, देवाचें आमकां देणें, गिफ्ट, फुकट देणें. वी डीड नॉट अर्न एनीथींग. 9th verse makes it more clear. Ephesians 2:9 makes it more clear that not because of works, आमचे करणे पासत न्हय, आमचे कसले कार्य उद्देशी न्हय, पूण ते आमकां फुलफिलमेंट ऑफ द लॉज डिमांड. यू नो वॉट इट मिन्स? मोजेसा उद्देशी 10 मानामेंट आयले पळय की ना. आनी आदल्या करारांत आमी पळयता द पीपल वर ट्रायींग टू कीप द कमांडमेंट्स सो दॅट दे कॅन बी गूड इन द आयज ऑफ द लॉर्ड. येस ओ नो? आनी आमी लावन तावन शिकून आयले आसतले, हांव 1 2 3 4 हे कमांडमेंट मानामेंट सांबाळटा आनी देवा मुखार हांव नितीवंत. वय गिना. इट सेज दॅट ऑल्सो. नॉट बिकॉज ऑफ वर्क्स, नॉट फुलफिलमेंट ऑफ द लॉज डिमांड, लेस्ट एनी मॅन शूड बोस्ट. जेन्ना आमी बरें कार्य केलें आनी कोणाच्या लायफान बरें जालें, डोंट वी से इट्स मी, इट्स मी, आय हेल्प्ड, I gave them the scripture. I prayed over the phone. You know, today you see them set free. How? हांव ते फोनार रातचे 3 फोन आयिल्लो आनी हांव म्हजें जॅम पिड्ड्यार करून, जॅम डिस्टर्ब करून फोनाचेर 45 minutes उलयलें हांव. म्हाका लागून आयज ताजी सुटका जाल्या. हांवें कोणाक हेल्प केला म्हूण ताजें आयज घर वयर सरलां. People doesn't do this in this world. We also might have done without knowing the word of God at a time. Yes or no? And if we have forgotten, the Lord will remind you right now. And let him remind if you are saying no. We all have went through this phase. Because we were thinking, when I do good to someone and when that person is raising, I am the one who helped. Wait, wana. Kon nidlanti muna. Hallelujah. That means you all are not paying attention. Hallelujah. तुम्ही जाणा नव्या कराराक कितें म्हणटात ते? गुड न्यूज. जेन्ना इगर्जेंत फादर वाचता तेन्ना कितें म्हणटा? शुभ वर्तमान. वय गिना. ते शुभ कित्याक? हे शुभ तें. हे शुभ कार्य जालां. आमचें कांय काम ना तातूंत. हे कार्य जालां. एफिशियन्स 8:9. बिकॉज ऑफ दॅट इट्स अ गुड न्यूज. 2, 8 and 9. Ephesians chapter 2 verse 8 and 9, when we read, this is what good has happened without your works. You have nothing to do in it. When you believe, you just receive that as a free फुक्यांचे देणे, फुकट देणे. एक even 1 rupee also investment of my own thing is not there in that. I need to understand. आता तुका फुकट मेळ्ळा इतलें. ह्या भयणीक तर इल्लेंशें जाय तूं दिनाय. सो तुका माफी मेळ्ळ्या 1,100 करोडाची, ताका 2 रुपयाची जाय तूं दिनाय गी. अंडरस्टँडींग? नाव यू अंडरस्टँडींग? वेन यू सी दॅट, जेन्ना आमी हे स्क्रिप्चर पळयता, देवान आमचो इतलो मोग केलो, इतलो मोग केलो, आपल्या एकल्याच पुताक ताणें आमकां वंपून दिलो. वय की ना? आतां त्या बापायक, सर्गीच्या बापायक आपल्या पुताचो मोग नासलो? ताच्या चड तुजो आनी म्हाजो ताणें मोग केलो. हालेलुया. आमी दीत गा आमच्या भुरग्यांक ऑन रिस्क. हे म्हाज्या भुरग्याक ना, थंय शेजाऱ्यागेर 4 आसा थंयचे वर. हालेलुया. आमचें एकलेंच. तुका जाय तांकां वर, तेंगेर 4-5 जाणां आसा.
We can say that way. Only child. God also had only one child, right? But God is a master planner. He gave that one seed, through that seed, abundance of fruit. Hallelujah. Thank you, Jesus. Now, not because of works, not the fulfillment of law's demand, lest any man should boast, it is not the result of anyone can possibly do. Not at all possible that you can do something good where God can do something good in your life because of goodness. No. आमचे कसलेच बरी करणी ना की देवान म्हाका बरें केलां म्हजे करणेक लागून म्हूण नाही. There is nothing written over there. So nobody can take pride in himself. तुम्ही आमी आमच्या भितर घमंड करूंक जायना. कित्याक हें आमकां फुकट देणें. फुकट देणें कसलें? आमी सेव जावपाचें. I have actually started from Romans 6:16. But when we are reading Romans 6:16, if I don't know this, I don't know what God has done for me. Are you following? समजता? So आतां आमकां कितें समजून आयलां? हांव पातकांत आसलो. ओके, लेट्स से हांव पातकांत आसा ह्या जाग्यार, ऑन दीस प्लेस. जेजू आयलो खुर्सार आनी आतां हांव खुरीस पळयतां. लेट्स अंडरस्टँड. ओके, आर यू फॉलोईंग? हांव पातकांत आसा. हें लाकूड घेना, समजुया खुरीस जेजूचो. आनी आतां जेजू खुर्सार उमकळटा, जेजूचें रगत वारवता आनी जेजू खूब कश्टवता. कोणा लागून? म्हाका लागून. कित्याक हांव आतां कित्यान आसा? पातकान. जेजू कित्याक आयलो? पातकांतल्यान आमकां सुटका दिवंक, वायट सोयंबातल्यान, पातकी सोयंबातल्यान आमकां सुटका दिवंक जेजू आयलो. पिडेवंतांक बरें करूंक, कैद्यांक सुटका दिवंक जेजू आयलो. आनी हें कार्य बेश्टें जावंक ना. जे फूल कार्याचो जो पेमेंट आसा, खर्चो आसा, फारीकपण आसा, तें जेजून ह्या खुर्सार संपयलां. समजता? सो आतां हांव कितें करतां? हांव पातकांत आसा. रोमन्स 5:8 कितें म्हणटा? हांव पातकान आसतनाच जेजू खुर्सार चडलो. हांव खंय आसा? हांव नितीवंतान पावला. तें नितीवंतपण, हें पातकी सोयम. ओके, हांव काळोखाच्या राज्यान, सैतानाच्या भागांत आसा. ओके, सैतान म्हाजो बापूय आसा ह्या वेळार. आतां न्हय आं, उदाहरण. तुमी म्हणचे आजुनूय आसा. हालेलुया. ओके, लेट्स से आय एम इन सिनफूल नेचर, पातकी सोयंबान आसा. हांगा जेजू खुर्सार उमकळटा. हांव पातकान आसतनाच. स्क्रिप्चर आमकां जिवो जाता की ना? रोमन्स 5:8. ओके, हांव पातकान आसतनाच जेजू खुर्सार उमकळटा. आतां हांव खूब कश्टवता ह्या पातकान. कोण तरी आयलो आनी हे खबर म्हाका सांगलें. ओके, आतां हांव हे खबर सत मानता. पवित्र आत्मा म्हाका शक्ती दिता तें डिसिजन घेवंक, जेजूक स्विकारूंक म्हजो सोमी आनी धनी. ओके, आतां म्हजें काम कितें? म्हाका घाम काडूंक जाय ते सायडीन वचूंक, म्हाका कश्ट करूंक जाय ते सायडीन वचूंक, म्हाका म्हयने उपास करूंक जाय नितीवंतान वचूंक, म्हाका कितें तरी करूंक दी, हांव करता आनी मागीर वयता. इफ आय एम थिंकींग लेट मी डू समथींग, then Ephesians 9 is not real. Are you following? Ephesians 2:9 आमकां कितें सांगता? तुजें कार्य कांयच ना तातूंत, तें तुका फुकट देणें. तें देणें तूं स्विकारूंक हांवें कितें करचें पडलें? Look at Jesus. Lord Jesus, you died on that cross for me. I believe in you and I trust in you and I believe in the word which you said. You came to save me. You went on the cross. You shed your blood to cleanse me. तुजें रगत तुवें शिंवरलें म्हाका पातकांतलें निवळ करूंक आनी म्हजो पातकी सोयंब तुवें तें खुर्सार खिळायला. हें पुस्तकान बरयलेलें आसा आनी हांव तें सत मानतां. फ्रॉम सिनफूल नेचर टू नितीवंत. आय फॉलोईंग? कितें करूंक जाय? लूक अन टू जीसस. ताका सोमीधनी सोडवणदार म्हूण तूं मानून घेताय, त्याच वेळार तुजो नवो जल्म जाता. पातकी जल्मांतल्यान तूं आतां नितीवंतपणान तूं भितर सरताय. हालेलुया. समजणी येता? सो तुजें कांय कार्य ना. नॉट ऑल्सो. कॅन वी गो अगेन बॅक अगेन Ephesians 2:9. तुमी जाणा पोन्न्या करारान फॅरसी कितें करताले? वॉट दे वर डुईंग? दोज हू ब्रेक द लॉ दे वूड पनिश देम, स्टोन टू डेथ. येस ओ नो? सो पोन्न्या करारान ते कितें, वॉट दे वर बिलिवींग? यू कीप द वर्ड, you are good in the eyes of the Lord. And they were trying and trying and trying, but cannot keep all the laws all the time. Somewhere or the other, they were breaking it.
It says, fulfill, not because of works, in the bracket, not the fulfillment of the law's demand. हे 10 मानामेंट आमकां डिमांड करता की ना, चोरी करूं नये, जिवेशी मारूं नये, आनी कितें, देर आर लॉट. येस or no? हां, चोरी करूं नये. There are many. But can we hold, control ourselves not to do that? हें करूंक जातालें आमकां, हें तर आमकां जातालें जाल्यार जेजू येवपाची गरज नासली. If we could have keep all the commands and demands of the law, there was no need for Jesus to come to save us. And nowhere in the Bible it says that when you keep the commandments, you will become, that you will keep all the commandments, and God actually sent the commandment for me, to come into His nature. The Bible tells us commandments आमकां दिलोले कित्याक मनशाक दाखोवंक मनीस देवा मुखार कितलो what you call that, that we are sinful before God and we are not able. If you go Romans 3:19, we will see that. Now we know that whatever the law says, it speaks to those who are under the law, so that the murmurs and excuses of every mouth be hushed and all the world may be held accountable to God. Put some other translation. Put KJV. Okay, now we know that what things soever the law says, it says to them who are under the law, that every mouth may be stopped and all the world become guilty before God. समजता? जेन्ना आमी पळयता आदल्या करारान फारिझेयो, they were thinking that they are keeping all the commandments and they were thinking they are righteous in the eyes of the Lord. But आमकां मानामेंट दिलेले मनशाक दाखोवंक की मनीस देवा मुखार कितलो guilty asa, because we cannot keep. If we keep one, I may break the third one. If I keep 4, the 5th one I would break. If I keep 9, I would break the 10th one. But there is no way man could keep all the commandments. Yesterday Papa was teaching on Colossians 2, 14, 15. Document nailed on the cross. Yes or no? कौन सा document? पातकाचे डॉक्युमेंट वय की ना, तूं 10 मानामेंट दिलाय तातूंतले एक पर्यंत मोडलो जाल्यार तुजें डॉक्युमेंट तयार जालें की ना. येस नो? हे डॉक्युमेंट जेजून आमचे खिलाफ आसलेले सगळे कुर्सार खिळायल्या. सो आमी समजून घेवया आमच्या कश्टां उदेशी आमची सुटका जावंक ना, पूण वेन यू बिलीव इन जीसस वी आर रिसीव द ग्रेस ऑफ गॉड एंड थ्रू फेथ वी आर सेट फ्री. अंडरस्टँड? नाव कमिंग टू द पॉयंट. इतले समजणी आयली आमकां. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. So always remember, सदांच आमी उगडास दवरया आमची सुटका जाल्या जेजूच्या कृपेंत आनी भावार्थान. देव आमकां अशें दिता. देव आमकां अशें दिता. म्हाका जर भावार्थ ना, हांव तें अशें घेना. करेक्ट न्हय? If I am keeping, let's say, a big bundle of cash, money, पैसे, इतले बंडल मोठे, I'll keep it here. For example, don't imagine. उदाहरण घेऊया, इतले मोठे पैशांचे बंडल हांव हांगासर, so big and quite a big amount. And if I tell you, ये तुमकां कोणी येता, कोण पहिले येऊन ते घेऊन, if anybody would come, just take and go, that's for you. तुम्ही कोणी येतली काय? इतले मोठे पैसे येता? येता तुम्ही? When I asked this in Goa, nobody said yes. In Goa, when we asked this example, nobody said yes, but in fact they gave answer. How may I know that much you are just giving me like that? For what reason? कित्याक दिता तूं? इतले पैसे हांवें कितें काम केलां हे पैसे म्हाका दिवंक? Can happen? Huh? I can try now. Did God said faith is believing in the unseen? Operate by faith.
Live by faith and not by sight. So don't wait to see with your eyes. By faith, get up, just take and go. That's yours. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hey, God gives right answer in the right time. Huh? Praise God. The anointing is passing now. Just the matter of believing, you will all get the same. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Very good. Thank you, Holy Spirit. What brother said, you just first put. Then we will decide. Thomas, unless I don't see, I will not believe. So many Thomas here. And what did Jesus say to Thomas? Thomas, come. Now you touch. Put your hands in my wounds, in my handsprint. And he said, Lord, my Lord. Hey, Thomas. You believed because you saw, you touched. Blessed are those who have not yet seen me, but yet they believe. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. The word of God is practical or no? Whatever example I have given, the question, why is that for me? Okay, first you put money, no? I want to see. Unless I see, I don't believe. Grace also, you will not see. But when you believe, it will begin to flow in your life amazingly. Praise God. So the word of God is not as fish and curry for us. You need to believe first. Praise Jesus. Hallelujah. So the decision what you and I have to do is believe and you shall believe and you shall receive whatsoever you desire. When you pray, believe first that you have received and then it will be yours. Praise the Lord. So even about this great kurpeche same तू पहिले सतमान आणि तू देवाची महिमा पळयतात. Hallelujah. So जेन्ना when I read Ephesians 2:8-9 जेन्ना हांव सत मानता वय हांव पात कांता आसलोलो पूण आतां जेजून म्हाका ह्या स्वयंबांतल्यान काण नितीवंतपणान घातला. आतां म्हजो स्वयं कसलो नितीवंत. आतां म्हजो स्वयं नितीवंत जालो पूण म्हजो स्वभाव जो रागाचो द्वेष करचो आजुनूय सेम आसा. जावंक पुरो? आतां आसा न्हय? आसा. हें कित्याक? नेचर तर चेंज केला. सांग सांग. मुनीस अस्कत. जिवीत मरण खंय आसा? आतां तिणें कितें म्हणलें? कितें मेळटलें? आमी मनशां न्हय अस्कत. कितें उलयलें? आवाज कितें तयार करता? आमी आवाजाचें शिंकता की ना? द वॉयस कॅरीज अ ट्रिमेंडस पावर. If you speak according to the word of God, the anointing and the power of God begins to flow. But if you speak anything against the word of God, the devil is ready to give you your reward. Hallelujah. Let the weak say strong. Yes, correct, brother. But if I say, आमी मनीस अस्कत, कितें सैतान गिफ्ट प्लेटर घेवन येतलो अस्कत आनी अस्कतूच आमी उरतली. Yes or no? Now, question कितें? शिकता आमी कितें? We are learning something. शिकता की ना? Is it helping? Confusion is getting clearer and clearer. Confusion clear जायना आनी रोर केलें कांय जावचें ना. वय ना. रोरिंग शिकता न्हय? एक्सायटेड आसा. सिस्टर अनिशाची टेस्टिमनी जाले, भुरग्याचे सुटका जाले, सगळें बरें जालें. आमकांय जाय रोरिंग आनी भितर तर द्वेष राग सगळें भरून दवरला. कितें जातलें? येस or no? So vessel clean जावंक जाय. कशें जातलें? When you understand the word of God, when the Holy Spirit guides you and fills you with the wisdom, you are getting clean and clean. Hallelujah. आयज सकाळीं आमी तें एक स्लायड पळयलां. आमी कॉन्सक्रेट केल्या, आमकां कुशीन काडल्या, सॅंक्टिफायड, सेट अपार्ट, कुशीक काडलेली आमी आयदनां देवाच्या कार्याक. आमचे भितर क्लीन जावंक भोव गरजेचें.
जेजून आमकां एक पावट्यान पातकी सोयंबातल्यान सोडयल्या. बट स्टील वी हॅव अ चॉयस. नाव वी गो टू Romans 6:16. ओके, सी, तुमकां कळीत ना? नो यू नॉट? इज इट करेक्ट वॉट आय सेड? कळीत ना? नो यू नॉट that to whom you yield yourself servants to obey, his servants you are to whom you obey. तूं कोणाचो ताळो आयकून ताका कान दिवन ताचें कार्य करता, तो तुजो मास्टर जाता आनी तूं ताजो गुलाम जाता. Is it in the new covenant now? Now again you have a choice or no? God never forced us. Grace is like a buffet on the table. You only have to get up and take what is there. But if you sit on your table and say, देवाक जाय जाल्यार तें जेवण येवन म्हाज्या तोंडान पडटलें, you will come hungry, you will go hungry. तूं भुकेन, भूक आसतना तूं पाटयेक येवन तूं भुकेच घरा पाटी वेतलें. Are you understanding? But can you go, तूं घरा वचून तुज्यान फॅमिलीक सांगूंक जाता थंय जेवण नासलें म्हूण? जेवण तर मेजार फूल ग्रेस. हां, तुमी गेल्या पाटयांक बुफे आसता थंय, काय तुमच्या टेबलाचेर जेवण येता? बुफे. मागीर तूं तें चेअर पाटिकाण उबें रावन चलून त्या मेजा कडेन वचना? यू डोंट गो टू द टेबल? यू गो रायट? or food come to you? Food goes in your mouth just like that? वचून तें बुफे आसा तें घेवन तुवें येवन तें खावंक जाय. In the same way, God has done his part. You are saved by grace through faith. To operate in that, live your life according to that is your choice. Because to whomsoever you obey, you become gulam of that person and he becomes your master. There is continuation. आनी कसा तूं पातकाक तर गुलाम जायशी, तुका कितें फावो? मरण. बट तूं ओबिडियन्सान रावशी, देवाचें उतर पाळण्यान रावशी, तुका कितें आसा? नितीवणपण. तुका नितीवण केला. That is true. But now as you are living in this world, you need to make a choice to live your life by this word. Let me give you an example. एक उदाहरण घेऊया. भुरगें जल्माक येता, करेक्ट? तें जल्माक येता तेन्ना धांवूंक लागता, शीत जेवंक लागता, मासली खाता, चिकन, मांस जाला तेन्नाच खाता. कित्याक ताका पोट ना, तोंड ना, खावंक जायना? आं, दांत ना? फीश खावंक दांत कित्याक जायी? तुमकां फीश खावंक दांत जायी? हां? हालेलुया. भुरगें हॉस्पिटलान जाता न्ही, जाता तेन्ना भुरगें म्हणटा मम्मी हांव हांगा रावन हांव धांवून घरा वयता आतांच. आनी भुरगें धांवून घरा वयता, जाता? कित्याक पांय ना? देन चलपाक कितें जाय? चलपाक सकत जाय, पांय जाय? मनशाक बरी सकत आसा, पांय ना, चलतलो? सो चलपाक कितें जाय? शिकोवंक जाय चलोवंक? हांव समजलें पांय आसल्या पुरो चलोवंक जाता म्हूण. Good, you are teaching me in Bangalore. I was in a misunderstanding. For walking only you need 2 legs. I was thinking that way. But after coming here, with your information I got to know that somebody has to teach a person to walk. Say no, say no. Baby has to grow, become matured, step by step. Yes or no? भुरग्याच्या बाबतीन आमी परफेक्ट असो आन्सर दिवंक. भयण म्हणटा भुरगें जालां, खंयचो भाग देवान ताजो उणो करूंक ना. दोळे दिल्या, कान दिल्या, तोंड दिलां, हात दिल्या, पांय दिलां, पोट दिलां, सगळें दिलां. पूण ते जल्माक येतात, खाता, जेवता आनी धांवता? ना. पूण हेजो अर्थ असो ना ताका पांय ना, हात ना म्हूण. करेक्ट न्हय? सगळे पार्ट आसा बॉडीचे. फर्म जावंक ना, त्या लेवलाचेर पावूंक ना. That's bari. Ephesians 2:8. You are saved by grace through faith. You are just
born of the word of God. Are you following? And after that, when you are leaving your journey, you are just like a newborn baby. Step by step you are growing. समजता? जेन्ना आमचो नव्यान जल्म जाता उतरांतल्यान, पयलो कसो जाल्लो? पातकी सोयंबांतल्यान. आतां जेन्ना जेजूचें उतर आयलें, देवाचें उतर आयलें, आमकां समजणी आयली आमचो आतां परत्यान जल्म जाला. वय की ना? निकोडेमसाक जेजून कितें सांगलें? परत्यान जल्मल्या शिवाय तुज्यान सर्गा राजाक येवंक जायना. आनी तो कितें म्हणटा? आवयच्या कुसव्यान परतें वयचें काय? जेजू ती खबर करी. कसलो परत्यान जल्म? स्पिरिच्युअल. एक वेळ आसलो आमी आत्म्यांत गॉन मेल्ल्या. देवाचें उतर आयलें, जेजू आयलो आमकां मेलेल्यांतली आत्म्यान मेलेल्यांतली आमकां सासणीक जिवीत दिवंक. आय एम गोईंग व्हेरी स्लो विथ यू ऑल. Otherwise, you ask them my speed. You all must be knowing. Go on Konkani. I'll just run. And I get lot of complaints. Sister, you too much slow sang. Tanka somzung zay amka. And you know what I say? For that YouTube is there, no? Again and again you listen. Because for me, going slow is somewhere for me, it's a task. But I want you to understand. आमकां ही समजून येवंक भोव गरजेचें. कोणाक वेळ जाता तांकां वचून आमी डिस्ट्रॅक्ट जावया नाका. दे कम टुमॉरो. येस ओ नो? बिकॉज एवरी हेड इज गोईंग. एंड इफ वी मिस हियर टुमॉरो अगेन आय वूड से काल हांवें चिंतलेलें हांव रागार जावचें ना, आयज परत्यान जालें. कित्याक? आयची शिकवण चूक जाली. कित्याक हांव दुसऱ्याक पळयतालो वयताना. हालेलुया. थँक यू जीजस. डिस्ट्रॅक्शन आमी डिस्ट्रॅक्ट जाता तें आमकां बेनिफीट करना, आमकां लुकसाण आसा. येस ओ नो? हालेलुया. आतां जेन्ना आमी जेन्ना वॉट आय वॉज सेयिंग, कितें सांगतालें हांव? पळय हांवूय डिस्ट्रॅक्ट जालें तांकां. सी वॉट हॅपन्स वेन यू गेट डिस्ट्रॅक्टेड. एंड निकोडेमस, थँक यू सो मच सिस्टर. थँक यू. सो निकोडेमसाक जेन्ना जेजून म्हणलें परत्यान जल्मांक आयल्या बगर तुज्यान सर्गींच्या राज्यान वचूंक जायना. पातकी सोयम घेवन आमी सर्गींच्या राज्यान वचूंक जायना. ताका लागून जेजू आयलो आमकां परत्यान नवें जिवीत दिवंक. ताका म्हणटा सासणीक जिवीत. ताच्या मरणा उद्देशी हें सासणीक जिवीत जावन आसा फुक्याचें देणें, फुकट देणें. हें तें ग्रेस आमच्या लायफांत केलां पळय तें. सो आतां तुज्या आवयच्या कुसव्यांतान तूं जल्म घेवं ओ तूं उतरांतल्यान जल्म घेवं. जल्म तो जल्म सेम. युअर बर्थ, यू आर बॉर्न. करेक्ट ना? तूं यू आर बॉर्न. आतां जेन्ना तुका ही समजणी आयली, जेजून कुर्सार वचून म्हाका सुटका दिल्या, हांव हें सत मानतां आनी ह्या पातकांच्या सैंबांतल्यान मरणांतल्यान हांव आतां देवाच्या सैंबांत आयलां. हो जालो म्हजो आतां जल्म. समजलें? जल्म जातात हांव एक्सपर्ट ना. हां खंयचें? हें तुका हांव मागीर सांगता. Then it will go somewhere else. I don't want to go there. Hallelujah. पुस्तकान बरयलां तूं जेजूक जेन्ना स्विकारता, on the spot you are from sinful nature, you receive a righteous nature, you are born again by the power of the Holy Spirit. Hallelujah. And you are born of the truth. Praise God. पयल्यान. Hallelujah. समजणी येता? आमकां अपोस्टलाचे एक्ट्स ऑफ द अपोस्टल जायते एग्जाम्पल्स आसा. when they started receiving Jesus for the first time, there is in a multiple ways, not in a particular way, and tense asa in different chapter, in different people's life, they have seen it in a different way. Life of Cornelius, the Ethiopian eunuch, in a different way. So you cannot say this is the way or that is the way. The one way is Jesus to go to the Father. Hallelujah. समजता? Okay, now परत्यान जल्म, जेन्ना आमचो परत्यान जल्म जालो, वो जल्म जाल्या उपरांत आमकां आतां लायक एवरी डे भुरगें कशें पयलें दूद पियेता, आमकां पयलें हें स्टार्टींग यू हॅव टू स्टार्ट रिडींग द वर्ड, understanding the word by the Holy Spirit. And as you grow, your spiritual muscles started becoming stronger and stronger. जे भुरगें 2 महिने, 3 महिने, 4 महिने, 5 महिने, 6 महिने muscles strong जावंक लागता आनी आतां तें चलूंक लागता.
आमी कितें चिंता, म्हजो जल्म परत्यान जालो, नवो जल्म जालो जाल्यार आतां म्हाका सैतानाच्यान कांय करूंक जायना. रॉंग अंडरस्टँडींग, चुकीची समजुणी. आमी म्हणूंक जायना आतां सैतान ना. वय, सैतानाचो नाश केला खुर्सार जेसून, वय की ना? नाश केला. पयलें सैतान आमचेर राज करतालो, आमचो तो गुलाम आसलो. आतां तो आमचो गुलाम ना, सॉरी, आमचो तो धनी ना, आमचो तो मास्टर ना, तो आमचो धनी ना. पूण कितें, तो आजुनूय आमच्या मनांत आमकां वायट चिंतना घेवन येता. सो तूं, अकॉर्डिंग टू रोमन्स 12:2, तूं तुजे मनाची नवसरणी, रिन्युअल ऑफ युअर मायंड, कितें म्हणटा तुमी रोमन्स 12:2? मन, तुजें मन नवी कर, नवें कर. रिन्युअल ऑफ युअर मायंड थ्रू वॉट? मन बदली. कित्यान? ह्या उतरान तर आमचें मन बदली जायना. सैतान येवन आमकां मार दीत रावतलो. कसो? चिंतनांनी, एकामेकाच्या रागान, एकामेकाच्या द्वेसान, एकामेकाक आमी श्राप दिवन. तुजो नवो जल्म जाला खरो, but you will not experience any goodness of God because you have not renewed your mind through the word of God. So आमचें मन बदलचें देवाच्या उतरा प्रमाणे आमकां व्हेरी इम्पॉर्टंट. समजता? I don't want to put more pressure on you. Even if we understand till here, our journey would become more and more beautiful with Jesus. The example I have given you, तूं पातकांत आसलोय, जेसूचें कार्य तूं स्विकारता, जेसूक तुजो समी धनी म्हूण तूं मानता, इन्स्टंटली तूं ह्या नव्या सैमांत, देवाच्या सैमांत तूं पावलय. पूण ह्या सैमांत आतां तूं आसतना तुवें हें उतर शिकचें, व्हेरी इम्पॉर्टंट. हें उतर तर हांव शिकना, हातून बरयलां तें हांव विश्वास करिना, ह्या प्रमाणे तर हांव चलना. सैतान म्हाका आजुनूय मार घालतलो. कसो? वायट चिंतना दिवन. हालेलुया. आमकां टेन्शन खंय जाता, चिंतना खंय येता, हुस्क्या खंय येता, वरीज खंय जाता, खंत फॅमिलीचे हुस्के, फाल्यां कितें जातलें, ही सगळी मांडणी कोणाची? हालेलुया. आनी तेका कोण अधिकार दिता आमच्या जिवितान? आमीच. कित्याक? सत्ताची वळख ना. वळख आयली जाल्यार त्या उतरा प्रमाणे चलूंक आमी तयार ना. दुस्मानाक कशें बगसूचें तें सांगिना कांय सिस्टर, उरलेलें सगळें सांग. तुका खबर, यू डोंट नो वॉट दे हॅव डन टू मी, सो डोंट टेल मी टू फॉरगिव. दे हॅव डन सो मच. आमी देवा विशीं कितलें वायट केल्लेलें, वय की ना? आमकां बगसणें मेळ्ळें की ना? सो आमकां तर बगसणें मेळ्ळां, आमकां कोणाचेर राग आसा ताका दिवंक आमकां कशें डिफिकल्ट जातलें. आर यू फॉलोईंग दीस? हालेलुया. ही शिकवण नासली, बिटनसाचेर आसली, बट देव खंय घेवन गेलो. येस ओ नो? वॉट एवर द लॉर्ड इज टीचिंग, लेट्स एक्सेप्ट इट, ओबे इट, and let us decide to walk by the truths. Praise God. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. कितें आसा प्रश्न तुमकां कोणाक हाचेर विचारूंक? ह्या टिचिंगा दुसऱ्या खंयचें आनी नाका, ह्या टिचिंगाचेरूच विचारात. ओके, विचार. वॉट एवर यू वॉन्ट टू आस्क. Brother, now they can say no, the message is clear, they don't want to ask anything. हां, सांग. There is no such rules. No, asking okay, but there is no such rules. You can read from wherever you want. For example, I would say, when I started, म्हजी जेन्ना सुरवात जाल्ली, हांव खंयचेंय उक्तें करून वाचतालें. कितें म्हाका टिचिंग्स आयकलां ताचे नोट्स बरोवन काडून ते स्क्रिप्चर्स मेडिटेट ताचेर करी. देन लेटर ऑन एज द डेज वर गोईंग, I started reading the gospel like one by one. So it depends. Not necessary you have to go in this way, not necessary you have to go in that way. However the Holy Spirit is guiding you, you allow him, you be led by the Holy Spirit. Because apart from Holy Spirit, nobody can guide us in that area. Every action what we do, it has to be like submission to the Lord, and the Holy Spirit is guiding you to do the things.
That's why we are led by the Galatians 5, led by the walk in the Spirit. And we need to be led by the Holy Spirit. Praise God. आणि कितें असा काय प्रश्न तुमचो? Sister Anita has anything to ask? You want to share something? आमी आयलां ती आतां येयत ना उतर दिवंक. आमकां आयकोंक जाय तिचें उतर. तुमकां नाका ती? And then make her come here and give the word. Praise Jesus. हां हां सांग. हां Definitely, no doubt. Who said not gone? Huh? Nature काढलो कुर्सार घातलो नाही. Yesterday you were there, Papa was preaching. So what does the scripture said? Come on, go that Colossians 2, 14, 15. You know what he asked is good. आमकां पयलें कितें दिसतालें, जेजून कितें केलां, पातकांतल्यान सोडयल्या. आमी तितलेंच जाणां आसलेलीं. पातकाच्या स्वयंपातल्यान सोडयलां म्हूण आमी नकळो. We were not knowing that God has delivered us from the sinful nature and took us into the righteous nature. Okay, see. 2, chapter 2, Colossians. 2. Start from 13. एकामेका लागीं उलोवया नाका, स्क्रिप्चर पळोवया. हें आमकां सुटका दिता. When you shall know the truth, believe in the truth, apply the truth, you shall be set free. हेजे कडेन ताजे कडेन उलोवन आमची सुटका जावची ना. Let's pay attention. And you being dead in your sins and the uncircumcision of your flesh, had he quickened it together with him, having forgiven you all trespasses, blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was, go down, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to the cross. These two scriptures says, whatever the documents were there, which was, हे documents जे आमचे against असले, आमचे विरुद्ध असले, हे सगळे documents जे आम्ही वाईट करणे केला, हे जेजून खंय किळायला? त्या खुर्सार. ओके, हो स्क्रिप्चर तें सांगता. आमचे विरुद्ध जेन्ना आमचे वायट कामांचे डॉक्युमेंट्स आसता, आमी बंदखणीन पडूंक जाय की नाका? पातकाचे एमकोंडांत आमी पोसूंक जाय की नाका? पातक आमकां खंय पावयता? मरणांक पावयता, एमकोंडांत पावयता, वय की ना? जेसून आमचे विरुद्ध जे डॉक्युमेंट्स असलेले, आमी जे देवाचे नदरेन जे वायट काम केलां, हे सगळे डॉक्युमेंट्स जेसून आमचे खुर्सार खिळायल्या. Now when you go to Corinthians 5:21, sister, can we go there? There is a lot of deeper understanding on this. But let's see. In 2 Corinthians 5:21, for he had made him to be sin for us. Now who is this he? No? Okay, if that is Jesus, then for Jesus has made this him who? Which one is Father now? For he has made him to be sin. कोण पातक जालो? जेजू जालो. So देवान जेजूक पातक केलो कोणाक लागून? कोणाक लागून? तुका आनी म्हाका लागून. वय की ना? Who knew no sin. पातकाची ताका वळख नासली. कित्याक? पातका सोयंबान तो जल्मूंक नासलो. पूण तुका आनी म्हाका पातका सोयंबातल्यान सोडूंक देवान जेजूक खुर्सार पातक केलो. कोणाक पातक केलो? कोणाक पातकाची वळख नासली. Who even knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him, in Christ Jesus. Hallelujah. Now this scripture, if I do not know, and the devil is taking me for a ride on a roller coaster, telling me you are committing a sin, you are still a sinner. What I'm going to believe? That I'm still a sinner? Yes or no? But what does this word is speaking to me? What does this word is revealing it to me? Jesus became sin for me on the cross so that
I might be made righteous. In whom? Through Christ Jesus. Hallelujah. Now, दोन सैम बसले कसले पातकाचो आनी नितिवनपणाचो. What you are made. So when I made righteous because of our Lord Jesus Christ, how can the sinful nature can still be there in me? And this is the good news. ही जावन आसा बरी बरो द शुभ वर्तमान. हालेलुया. ही बरी खबर आमकां. So I am not saved because of my good works. So if I am not saved because of my good works, how can I say because of my bad work again I become, again I have the sinful nature? I hope you are understanding this. Yes? Okay, let's make it very simple. पहिले हांव हांगा खंय आसलें. I gave you all that example, right? Where I was standing, पातकी स्वयं. जेजू आयलो, खुरीस आयलो, करेक्ट? तुवें जेजूक पळयलो, तुवें तें उतरान बरयलेलें आसा तें स्विकारलें, तुवें जेजूक सोमी धनी सडवणदार म्हूण स्विकारलो. तो चोराचें कितें जालें जेजू कुशीक आसलेलो ताचें? हां, दोन चोर आसले दोनी बाजून, पळय की ना? हां, एका चोरान कितें म्हणलें? हां सांगा. एकले कोणी सांगा. एकल्यान म्हणलें. दुसऱ्यान कितें म्हणलें? चोर चोर दोनी वाटेनी चोर आसले. हां, एकान जेजूक विश्वास करूंक ना आनी म्हणलें वो जेजू आपल्याकूच साल्वार करूंक जायना, आमकां आनी कितें करतलो? वय की ना? तूं तर देवाचो पूत जाल्यार खुर्सान सांग तूं देव. बट दुसऱ्यान कितें ताका? ही रेजिस्टेड हिम. And he said, he asked Jesus, he accepted that he is a sinner. He did not went on his knees. Wherever he was, he accepted Jesus, believed in him, that Jesus had the authority and power to forgive him. And the reason why Jesus is hanging there on the cross is to forgive the entire human race. And when he said, remember me in the paradise, and Jesus said, you will be with me now. Wherever I am, you will be with me. हें कित्याक जालें? ताणें दिमेर गेलो, खंय आनी कितें कसलें कार्य करूंक गेलो? Huh? He repented at that time. Repentance is very, very important. When you repent and you understand, yes, I was a sinner. I accepted I was a sinner at a time. But when I look unto my Jesus, he died for me. He became sin for me. God made him sin on the cross for me so that I could be made. You know the meaning of made? ताका पातक केलो कित्याक म्हाका नितिवन करूंक. म्हजें करणें बरें न्हय, पूण म्हाका जेजू देव म्हजो मोग करता. John 3:16 says, God loved the world, because of that he gave his only son. So God loved us from the beginning, from the time he has created us. Because of his love, he's sending his son. So now when I look unto Jesus on the cross, just like that thief who was there next to him, Lord Jesus, yes, I was living in sin. Now I trust in you, I believe in you, and I believe that you went on the cross for me. Instantly you are from that sinful nature to the righteous nature. You are out. You have been taken out. Once you were in darkness. If you go to Colossians 1:13, yes, you were in the kingdom of darkness, but God has translated you into the kingdom of his dear son. Hallelujah. तूं असलें त्या काळोखाच्या राज्यांत, पूण आयज जेजू क्रिस्ता उदेशी तूं जेन्ना सत म्हणटाय, देवान तुका त्या काळोखांतल्यान ताच्या पुताच्या राज्यांत घातला. हालेलुया. हालेलुया. थँक यू जीसस. समजता? इतल्यान आमकां बरें पूर्ण समजोवचें ना. वेन यू गो एंड रीड, वेन यू गो एंड स्पेंड टायम, your personal time, your intimate time, God is the one who is merciful. He is full of compassion. When you delight in him, he reveals everything to you. If you want to know the truth, if you want to know him more and more, you go to him in secret, because the mystery is not revealed to everybody. It's only for them who go to Jesus and say, Jesus, I want to know more. I want to know you. I want to know this truth, that I would live a life of freedom in you. Hallelujah. आता आमचो रेती 4 दिसांचो आसा न्ही, 4 days, right?
In 4 days, whatever the Lord is teaching, let's take it. But when you go home, you don't have only 4 days of your life. The rest of your life is there. So you spend time with Him. Pray to Him. You know how my journey started? I went few days for the retreat. Took down the notes, scriptures, everything. When I go home, nobody followed me up, the preachers or the whoever. Nobody called me, how you are doing, what you are doing. But I made a choice. Lord, I heard something. And it has done something within me. It has stirred something inside of me. And I want that. And the Lord made me to sit with the word. And slowly, but surely, I began to know Him more and more. Hallelujah. Thank you, Jesus. When we preach, even I was there in your place at times. Now also I am still there. When somebody else preaches, I'm still learning new things. It's never end for the teaching. It's always the beginning and the start. But the more you take a decision, Lord, I want to know you. I want to spend time with you. It gives me joy the more I know you. And that much pressure also will come from the world. But in spite of that pressure, I choose to delight in you because you gives me joy. So reveal your truths to me that I know you. I want to know what has happened on the cross. Not 100%, Lord. My capacity is not that much to understand every detail what happened, but at least that I can, love others, forgive others, set myself free from the prison called bitterness, set myself free from the prison called the guilt because of my wrongdoings, because of the wrongdoing of others. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. So I believe that at least at this point, God has spoken to you something in this teaching. Yes or no, brother? Hallelujah. Thank you, Jesus. Okay, let us all stand, please. Father, we thank you, we praise you. सगळी दोळे बंद करूया, डिस्ट्रॅक्ट जावया नाका. सर्गींच्या बापा तुका आमी दिन वाजता, तुका अर्गां दिता. अर्गां तुका बापा हे शिकवणे पासत. Holy Spirit, thank you for teaching us, for helping me, Lord, to speak this truth. And I believe you have spoken through me, Lord. And I know every word that has gone out from this mouth has touched your children, whatever maybe they were seeking in their life. I believe, Lord, they have received it. And as they have received your word, I believe the word has gone deeper in their heart, Lord. Lord, I pray and I believe, help them to keep this word alive in their life by watering it, by meditating on it, by confessing it day and night and spending time with you, Lord. Thank you for touching each and every one of us. And Lord Jesus, as we have learned today what you did for us on the cross, how we have received your grace, that it is not by our works, but it is complete free gift of God, where nobody of us can boast or take a pride in that, thinking that I have earned my salvation. No, Lord, no. It's your gift for us. And it is a sign of your love, that you love us unconditionally. Lord, as we have understood your love today, that by grace we have been saved, not by our works, not by our efforts. Help us, Lord, in the same way, the grace and the love what we have received through you, to give that same love to the people in my life whom have hurt us, given us all pain, given us all kinds of evil things in our life. Help us, Lord, never to pay evil for evil, but rather to love them the way they are. And let your love transform them. Let your love change them, which they will see through me flowing. Let me be the vessel flowing full of your love, where the people whom I meet, they experience your love in me. Holy Spirit, we thank you. Lord, your word says there is nothing impossible to you. All we are longing is your love, Lord. In every area where we are falling and failing, it is because of love.
you complete those areas of our life, Lord. Let your love flow in our hearts like a gushing, rushing river, that we never go in lack of this love. I pray this, Lord, for these children. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. I make this prayer in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Let's give a big hand to the Lord.